नमस्कार. आकाशवाणी पणजेच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं प्राप्ती गांवकर तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. ह्यो आसात कांय मुखेल खबरो. राष्ट्रीय जेनेरिक दस्तावेज नोंदणी पद्दती खाला जायत्या सुवातींनी नोंदणी सुरू करपी गोंय हें तिसरें राज्य जालां अशें मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी म्हणलां. गोंय विधानसभेचें पावसाळी अधिवेशन 31 ऑगस्ट, 1 सप्टेंबर आनी 2 सप्टेंबर अशे 3 दीस चलतलें. अधिवेशन आपोवपी समन्स राज्यपालांनी जारी केला. नव्या नुस्तेमारी हंगामाची तयारी कुटबण जेटीचेर पुरायपणान सुरू जाल्या. शेनवारा सावन नुस्तेमारी सुरू जातली. आतां पुराय खबरो. NGDRS म्हळ्यार राष्ट्रीय जेनेरिक दस्तावेज नोंदणी पद्दती खाला एनिव्हेर नोंदणी पद्दत लागू करपी गोंय हें भारतांतलें तिसरें राज्य जालां अशें मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी सांगलें. तंत्रज्ञानाचेर चलपी उपक्रम, मालमत्तेची नोंदणी चड पारदर्शक, कार्यक्षम आनी नागरिकां खातीर सोपी करता. जिल्ल्यांतल्या खंयच्याय कार्यालयांत कागदपत्र नोंदणी करपाक परवानगी दिता अशें तांणी सांगलें. ह्या सुदारणेक लागून प्रवास आनी वाट पळोवपाचो वेळ उणो जातलो अशी अपेक्षा आसा. खास करून वरिश्ठ नागरीक, अनिवासी भारतीय आनी राज्या भायल्या भोंवडेकारांक तशेंच वेवसाय करप्यांक आनी डिजिटल प्रशासनाक चालना मेळटली. समाजाक शिक्षीत करून समाजाचें परिवर्तन जातलें जाल्यार शिक्षकांनी म्हत्वाची भुमिका वठोवची पडटली अशें मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी सांगलें. गोवा राज्य शिक्षण संशोधन आनी प्रशिक्षण मंडळान घडोवन हाडिल्ल्या गोवा शिक्षा समागम 2024 ह्या कार्यावळीचें उक्तावण केल्या उपरांत ते उलयताले. वेस्ट मॅनेजमेंट कॉर्पोरेशन अजूनय बी स्कुलांतल्यान वेस्ट कलेक्शन करपाचें काम हें अजूनय सुरू आसा. तातूंतल्यान खूब बऱ्यो प्रॅक्टिसीस आज गोंयांत जाता. नॉट ओन्ली द सॉलिड वेस्ट मॅनेजमेंट बट बायोमेडिकल वेस्ट, हॅजार्डस वेस्ट आनी आतां इन फ्युचर फॉर द ई वेस्ट म्हणजे त्या 28 ऑगस्टाक आमी गोंयांतलो सगळो ई वेस्ट ऑर्गनायज्ड पद्दतीत म्हणजे तोय बी ट्रीट करतले. म्हणजे इन फ्युचर गोवा विल बी वन ऑफ द बेस्ट प्रॅक्टिसिंग इन द वेस्ट मॅनेजमेंट अशी स्टेट आसूं शकता. ही कार्यावळ आयज दोनापावलाच्या लोकभवनात जाली. टॅक्नीक कितलीय मुखार वचूं पूण खंयचीय टॅक्नॉलॉजी शिक्षकांचें म्हत्व उणें करूंक शकना अशें तांणी सांगलें. विद्यार्थ्यांक शिक्षीत करता आसतनाच तांची राष्ट्रभावना जागृत दवरपाक यत्न जावपाक जाय अशें मुखेलमंत्र्यांनी म्हणलां. ह्या कार्यावळीच्या उक्तावण सुवाळ्यात शिक्षण सचीव प्रसाद लोलयेकार, उच्च शिक्षण संचालक भूषण सावयकार, शिक्षण संचालक शैलेश झिंगळे, गोवा राज्य शिक्षण संशोधन आनी प्रशिक्षण मंडळाच्यो संचालक मेघना शेटगांवकर आनी हेर मानेस्त हाजीर आशिल्ले. गोंय विधानसभेचें पावसाळी अधिवेशन 31 ऑगस्ट, 1 सप्टेंबर आनी 2 सप्टेंबर अशे 3 दीस चलतलें. अधिवेशन आपोवपी समन्स राज्यपालांनी जारी केला. 31 ऑगस्टाक सकाळी 11:30 वरांचेर सभाघराचें कामकाज सुरू जातलें. अधिवेशनाची पुराय कार्यावळ कामकाज सल्लागार समितीच्या बसकेंत थारतली. विधानसभेचो कार्यकाळ सोंपपाक आयिल्ल्यान ह्या कार्यकाळांतलें हें निमणें अधिवेशन आसपाची शक्यताय आसा. नवो नुस्तेमारी हंगाम सुरू जावंक फकत 3 दीस उणे आसात. दक्षिण गोंयांतल्या कुटबण जेटीचेर नव्या हंगामाची तयारी निमाण्या पांवड्यार पावल्या. मजगतीं नुस्त्याचें उत्पादन वाडोवपाक आनी दर्यांतली नुस्तें संपत्ती तिगून उरपाची खात्री करपा खातीर वर्सुकी नुस्तेमारी बंदी 60 दिसां वयल्यान 90 दिसां मेरेन वाडोवची अशी मागणी नुस्तेकारांनी परत एक फावट केल्या. बंदी काळ वाडोवपाचो सरकारान गंभीरतायेन विचार करचो, जाका लागून नुस्त्याच्या सांठ्यांक प्रजनन करपाक चड वेळ मेळटलो अशें नुस्तेकार वासुदेव केरकार हांणी मागलां. पूण सद्याच्या अनिश्चित हवामानाक लागून आनी अनिश्चित पावसाक लागून येवपी हंगामात नुस्त्याच्या उत्पादनाचेर परिणाम जावं येता असोय हुस्कोय तांणी उक्तायला. 25 जुलय सावन नुस्तेमारी कामगारांक वैजकी तपासणी शिबीर सुरू आसा. आतां मेरेन सुमार 150 कामगारांची भलायकी तपासणी जाल्या अशें डॉ. चैताली शिरोडकार हांणी सांगलें. तशेंच हंगामा पयलींचे तयारेचो एक भाग म्हूण बोटी मालकांक वैजकी किट वांटल्यात अशी माहिती तांणी दिली. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं आयकतात. तुमच्या भोवतणच्या आणि संवसारांतल्या ताज्या घडणुकांच्या म्हायती खातीर आकाशवाणी पणजेच्या म्हादय चॅनलाक मुजरत ट्यून करात. आयकात सकाळीं 7:25 आनी सांजवेळा
7:20 कोकणी प्रादेशिक बुलेटिन, तशेंच सकाळी 8:40 आणि सांज वेळा 6:30 कोंकणी राष्ट्रीय बुलेटिन. एक्सचेर आमकां फॉलो करात, आकाशवाणी न्यूज पणजीचेर. आता मुखावेल्यो खबरो. उत्तर गोंय जिल्हो मिनरल फावंडेशनान उत्तर गोंयांत खण उद्देग पीडित वाठारांत अंमलबजावणी करपात येवपी वेगवेगळ्या उपक्रमां विशीं जागृताय करपा खातीर सांखळी नगरपालिका सभाघरांत कार्यावळ आयोजीत केल्ली. दोतोर सचिन तेंडुलकार हांणी गोंयांत खण उद्देग पीडित वाठारांत राबोवपात येवपी उपक्रम आनी येवजण्यांची म्हायती दिली. ह्या वेळार उलयतना दोतोर सचिन तेंडुलकार हांणी स्वयंपूर्ण मित्रांक आपल्या संबंदीत गांवच्या विकासा खातीर आवश्यक आशिल्ल्यो गरजो लक्षात घेवन विकास प्रक्रियेंत सहभागी जावपाची मागणी केल्या. गांवच्या विकासा खातीर प्रस्ताव तयार करून जिल्हो मिनरल फावंडेशनाक सादर करपाक तांणी सांगलां. खण उद्देग पीडित वाठारांतल्या लोकांक विश्वासात घेवन विकास प्रकल्प आनी येवजण्यांचे प्रस्ताव तयार करून तांची अंमलबजावणी करपाक फावंडेशनाक सहकार्य करपाची तांणी मागणी केल्या. गुरुपुनव हो भारतीय संस्कृतायेंतलो एक सामको पवित्र उत्सव. गुरू आनी शिष्य हांचे मदल्या पवित्र संबंधाक मान दिवपा खातीर हो दीस मनयतात. ह्या निमतान फोंडें तालुक्यांतल्या वेगवेगळ्या संस्थांनी आनी शाळांनी वेगवेगळ्या सांस्कृतीक आनी धर्मीक कार्यावळींनी हो दीस मनयलो. बोरयेच्या स्वामी विवेकानंद विद्याप्रसारक मंडळाच्या शाळेंत आनी स्वामी विवेकानंद विद्यालयांत गुरुपौर्णिमा उत्सव मनयलो. आमची संस्कृताय खूब गिरेस्त आसा. पालक भुरग्यांचे पयले गुरू. तांकां मान दिवपाक शिकोवपा खातीर फाटल्या जायत्या वर्सां सावन अशे तरेचे वेगवेगळे उपक्रम हे संस्थेन चालीक लायल्यात, अशें संस्थेचे वेवस्थापक मिनानाथ उपाध्ये हांणी ह्या वेळार उलयतना सांगलें. सचिवालयांत मुख्य सचिवांच्या अध्यक्षताये खाला जाल्ल्या बसकेंत बुडून मरण येवपाच्यो घडणुको टाळपा खातीरच्या कृती आराखड्याचो नियाळ घेतलो. ह्या बसकेक सरकारी खात्याचे वरिश्ठ अधिकारी उपस्थित आशिल्ले. हे बसकेंत केंद्र सरकाराच्या भलायकी आनी कुटुंब कल्याण मंत्रालयान बुडपाच्यो घडणुको टाळपाच्या उपायांचेर तयार केल्ली म्हायती, सुचोवण्यो, शिटकावणी आनी खबरदारी घेवपाच्या साहित्याची म्हायती दिवन तांचेर चर्चा केली आनी खबरदारी घेवपाचें साहित्य लोकां मदीं पावोवन जागृताय करपा खातीर संबंदीत यंत्रणांनी फुडाकार घेवपाचो सल्लो दिला. आतां खेळ. गोंयचो इवान आंतोनियो टेलस हाणें 28व्या आशियाई तरणाट्यांच्या बुद्धीबळ सर्तींत 8 वर्सां सकयल्ल्या ब्लिट्स विभागांत कांस्य पदक जोडलें. भारतीय हवामान खात्याच्या पणजी वेधशाळेन दिल्ल्या अदमासा प्रमाण गोंयान 31 जुलय मेरेन पावसा खातीरचो येलो अलर्ट जारी केला. वादळी वाऱ्या सयत कांय सुवातींनी व्हड प्रमाणांत पावस पडपाची शक्यताय आसा. 1 ते 3 ऑगस्ट हांचे मदीं ग्रीन अलर्ट जारी केला. तातूंत कांय प्रमाणांत पावस पडपाची शक्यताय उक्तायल्या. पणजी वेधशाळेन हवामान खात्याच्या सुचोवण्यांचें पालन करचें आनी दर्यादेग, न्हंयो आनी हेर धोक्याच्या सुवातींनी वचप टाळचें अशी शिटकावणी नागरिकांक आनी पर्यटकांक दिला. आतां परतून एक फावट कांय मुखेल खबरो. राष्ट्रीय जेनेरीक दस्तावेज नोंदणी पद्दती खाला जायत्या सुवातींनी नोंदणी सुरू करपी गोंय हें तिसरें राज्य जालां अशें मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी म्हणलां. गोंय विधानसभेचें पावसाळी अधिवेशन 31 ऑगस्ट, 1 सप्टेंबर आनी 2 सप्टेंबर अशे 3 दीस चलतलें. अधिवेशन आपोवपी समन्स राज्यपालांनी जारी केला. नव्या नुस्तेमारी हंगामाची तयारी कुडबण जेटीचेर पुरायपणान सुरू जाल्या. शेनवारा सावन नुस्तेमारी सुरू जातली. इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. आमच्या फुडले प्रादेशीक खबरापत्र तुमकां आयकूंक मेळटलें फाल्यां सकाळीं 7:25 नमस्कार.